सर्गी संवसारी सरपडटा तुजे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंडी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सवी असलो, देव कोण तुझे लिपोवन मनशा कुडीव आयलो. पाताक मात्रेक सांडून मनीस वांजेलो. उंड्या रूपी मनशा तुवें सांगात तुजो भोगच्याक सदांच दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंडी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. निमाण्या त्या जीवना मोगा मंदा मेंदिला, सेवेंची विसरो पायशी सांचे दुले. उंडावळ मास्रगत तुझे कुडीन बदललो. मोच्या हुड्या साकरात पुनः सोम्या तुवें श्री देश दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंडी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या. आराधन तुका सोम्या. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन जेसू, होगलाब जेसू, स्तुति जेसू, महिमा जेसू, वंदन जेसू. जी जी जेसू, हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे समोर आसच्या सोम्याक आमचो मान आमी बघोवया. त्रिएक देवाचें प्रतिरूप ह्या घडये आमचे समोर आसा. ह्या विशेश दिसा ह्या घडये तेचो सोम्या सांगाता रावंक, तेचो सोम्या सांगाता उलोवंक, आमचे कश्ट, आमचे दूख, बेजाराय ताचे सांगाता वांटून घेवंक, तो दिता तो मोग, बक्षाने, दयाळाय, शांत समाधान आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक ह्या घडये ह्या आराधनांत आमी पात्र घेवन आसा. आमचे समोर आसच्या तसो सोमया थंय आमचे दीस आमी कोसोवया, आमचे हात उबारया आनी सांगया, अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. फुगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोमया जेजू. स्तुती तुका सोमया. जय जय तुका सोमया जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ए देवा बापा तो सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. ए देवा बापा तो सर्गीच्या सरपोडून तुका नामान करता. आराधनानी वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता. जेजू क्रिस्ता तो सर्गीच्या सरपोडून तुका नमन करता. जेजू क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपोडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करो जीवन हे आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करो जीवन हे आमचे समर्पिता. हे पवित्रज्ञा तो सर्गीच्या सरपोडून तुका नमन करता. पवित्रज्ञा. हे पवित्रज्ञा तो सर्गीच्या सरपोडून तुका नमन करता. आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. Alleluia, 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 alleluia. आमची जबाब जावन दी, आराधन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. तूं जेजू देवाच्या पुता. आराधन तुका सोमया जेजू जेजू. देवाच्या पवित्र जणा. आराधन तुका सोमया जेजू. जेजू देवाच्या सेवका. आराधन तुका सोमया जेजू. जेजू बसयलेल्या सोडवणदारा. आराधन तुका सोमया जेजू जेजू. आमच्या क्रिस्त आनी मेस्त्री. आराधन तुका सोमया जेजू जेजू. आमच्या सोमया आनी धनिया. आराधन आरादान तुका सोम्या जेजू जेजू आमच्या दैवीक वैजा आरादान तुका सोम्या जेजू शांतीच्या कुंवरा आरादान तुका सोम्या जेजू सर्व देण्यांच्या दातारा आरादान तुका सोम्या जेजू मोगाळा आनी दयाळा आरादान तुका सोम्या जेजू आमच्या खऱ्या इश्टा आरादान तुका सोम्या जेजू जे देवाच्या दैवी कुंवरा आरादान तुका सोम्या जेजू आमच्या जिविताच्या वाट सत आनी जिविता आरादान आराधन तुका तुका सोम्या सोम्या जेजू जेजू. आमच्या समराच्या सोम्याते आमची दिश्ट आमी कंसयत आसतना विशेश करून आमच्या काळजांत आस सोम्याची स्तुती आमी करया. कीर्तन 138 देवाक अर्गां आनी स्तुती दिवची ही उतरां किर्तनगाराची. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दिता, तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता, तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सर पडटा, तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दिता, कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतार सक्टा प्रास वर्तें केलाय. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका साप दिली, म्हज्या आत्म्याक तुवें धैर्य दिलें. सर्वेस्परा सराय तुजी स्तुती करूं, कित्याक तुज्या तोंडांतलीं उतरां तांणी आयकल्यांत. वय सर्वेस्पर भोव व्हरतो तरी कालत्यांचेर तो नदर घालता आनी गरब्यांक पयस करता. विघ्नांनी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय, म्हजे रागार जळटल्या म्हज्या दुस्मनांचेर तुजो हात तूं उबारताय, तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो, सर्वेस्परा तुजो मोग सासनाक ताकता. ह्या किर्तनगाराची उतरां स्तुती होगळापाची आनी त्या सुसम्या मुखार त्रियका देवा मुखार ह्या घडी आमी आसा. ह्या आराधनांत आमी पात्र घेवची सर्वां त्या सुसम्याक आमच्या काळजांत आवन त्या देवाची त्रियक देवाची स्तुती आमी करया, ताका वंदून गावया गीत. कोंकणी भक्ती गीतां बुकू 507 407. ही सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. ओण कशी हांव सोबाय तुजी गायता सदा हांव स्तुती तुजी. ओण कशी हांव सोबाय तुजी गायता सदा हांव स्तुती तुजी. हे सर्वेस्परा हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. मोक सोम्या तुसो मीत बेनासलो उतरां तुज्या हांव दादोस जालो. मोग सोम्या तुसो मीत बेनासलो उतरां तुज्या हांव दादोस जालो. हे सर्वेस्पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका केसर पोरा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्या थंय आमची दीस आमी कंसोवया आनी ह्या घडये हो थोडो वेळ मौनपणी सोम्या सांगाता करसोचें प्रयत्न आनी विशेश करून आमच्या काळजांत तावन सोम्याक आमी अर्गां दिवचें प्रयत्न आमी करया. काळजांत तावन सोम्याक आमी सांगया अर्गां तुका सोम्या, कित्याक एक अपुरबाय असो संवसार तुवें आमकां दिलाय. ह्या संवसारांत आमकां मनीस जावन तुवें रचलाय, विशेश करून तुज्या सारक्याची सुरुपायेची जावन आमा समेस्तांक तुवें रचलाय. तुजो सुस्वास आमच्या भितर तुवें घालाय आनी सांगतास आमकां तुजी जावन तुवें रचल्याय सोम्या. ह्या संवसारांत विशेश करून ही बरी प्रकृती तुवें आमकां दिल्याय. उजवाड, रात, दीस, हें नितळ वारें, उदक सगळें धर्मार्थ तुवें आमकां दिल्लें जावन आसा. आनी ताच्या की भायर सोम्या ह्या संवसारांत तुवें आमकां रचलाय मात न्हय, आमकां एक सुर तुवें सांडून I बगार तुज्या संस्कारा मरिफात सदांच तूं आमची जतन घेताय. पवित्र स्नानान आमा सोमेस्तांक तुवें तुजी करून घेतल्याय सोम्या. येवकरिस्ता मुखांत सदांच तूं आमचें पोशण करताय. आमकां बोगसून परत परत आमी तुजे तावन पयस गेल्ल्या वेळार पाटी तुज्या गोपांत तूं हाडटाय. तुजो मोग, तुजी दयाळाय, तुजी काकुळट आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत व्यक्त करताय सोम्या. तुका आमी अर्गां दिता. ह्या संवसारी जिवितांत आमकां जायते बऱ्या संगतीन तुवें आमकां भरलाय. आमचो कुटाम, आमची मोग करची मनशां, आमची भाव भयणी, आमचे शेत सामार, आमचो वाडो, आमची फिरगस, हें सगळें आमकां दिवन एकामेकाच्या बऱ्या संबंदांत जिवंक सोम्या तूं आमकां सदांच प्रेरण दिताय, कृपा दिताय. तुका साव अर्गां. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना न्ही केवल वस्तू केंद्रीत बगार सर्गार तुजे सांगाता रावूंक आमकां आसा. सासणीक जिविती आमकां राखून आसा म्हणलें सत परत परत तुज्या उतरान तूं आमच्या मोतीक घालताय. आनी हे दिशेन आमी सदांच आमच्या जिवितांत पवित्रपणाच्या वाटेन समकोवंक, संस्कारा मुखांत सदांच तुजी कृपा देणी घेवंक आमकां तूं आशिर्वादांनी भरताय. सोम्या तुका जावं अर्गां. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुजो मोग विविध रितींनी तुवें आमचो ते व्यक्त केलाय. आमी निराश जातना, आमी पडटना, आमी भियेतना, आमी रडटना सोम्या तूं आमचे सांगता आसलोय. विविध मनशां मुखांत तुजी बुजवणेची उतरां, बरवशाची उतरां, मोगाची उतरां तुवें आमचे वयर घालीं. आमी नव्या बरवशान भरल्या, तुज्या मोगान, तुज्या आशिर्वादान आमी भरल्या. सोम्या तुका जावं अर्गां. सदांनीच आमचें मागणें आमी तुका भेटयलां. दिंब्यांनी पडोवन बोवाटतना आनी खालतेपणान विविध गरजो, विविध तेसांवां, इरादे आमी तुजे मुखार दवरिल्ल्यो आनी जायत्या बऱ्या संगतींनी तुवें आमकां भरून आमच्या गरजांक तुवें स्पंदन केलां. सोम्या तुका जावं अर्गां, स्तुती सदां सर्वदां. ह्या संवसारांत आमकां विविध बेस वा संस्कार तुवें दिलाय, जावंक पुरो ते धार्मीक वा लग्न जिवीत आसो. आनी ह्या दोनूय बेसांत आमी कितें जावंक आसा वा आमी कितें आमची जबाबदारी पाळूंक आसा हें सगळें पाळोवंक सदांनीच तुवें आमकां प्रेरण दिल्ल्या खातीर सोम्या आमी तुजो उपकार बावडता. सोम्या आमी तुका आराधन करता, तुका अर्गां दिता, कित्याक आमच्या कश्टांच्या वेळार तुवें आमचे सांगता रावन आमकां आदार दिलाय. विविध रितीच्या आखांता वेळार, विविध रितीच्या टेन्शना वेळार, आमी विविध रितीच्या कश्टांक बली जाता आसतना आमच्या खांदावेर बरादीक वजें कुरीस आमचे जडायचे जाताना सोम्या आमी तुजे लागीं आयिल्ल्या तूं आमकां आयकलोय आनी आमचें वजें तुवें हाडूं केलें, आमची दुकां तुवें पुसलीं, आमची मागणी तुवें आयकली। सोम्या आमी तुका अर्गां दिता, आराधन करता। सोम्या आमी तुका अर्गां दिता कित्याक पवित्र पुस्तकां मुखांत्र परत परत आमकां जायत्या रितीच्या शिकवणेन तुवें आमकां भरल्याय। पवित्र पुस्तकां मुखांत्र ह्या संवसारांत आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय म्हणलें परत परत तूं आमकां आमच्या मोतीक सांगताय, जानवायेन दिताय, उतरांनी आमकां तूं जागयताय। सोम्या ह्या सर्व बरेपणा खातीर, आशिर्वादा खातीर आमी तुका अर्गां दिता। ह्या आराधनांत पात्र घेवच्या आमी सर्वां सोम्या आमच्या काळजांत तुका अर्गां दिवच्याक मुखार सरता। उबी रावया आनी अर्गाचें गीत 589 89. अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया, पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया। उंचायतां देव आमचे मागणे आयकता, उंचायतां देव आमचे मागणे आयकता। देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाबुया। देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाबुया। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। इस्रायलाचो देव खंडीत निदाना, इस्रायलाचो देव खंडीत निदाना। विस्तार परचेक ताचे केदी सांडिना, विस्तार परचेक ताचे केदी सांडिना। देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाबुया। देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाबुया। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता, ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता। आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळता, आमकां आपयलोलो सोमी आमकां सांबाळता। देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाबुया। देखून अर्गां ताका ससना ससना, उपकारता सोबाबुया। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेक ताचे आमी गीतां गाव्या। अर्गां दिव्या आमी सौम्या करसिया, महिमेकाचे आमी गीतां गावया, महिमेकाचे आमी गीतां गावया, महिमेकाचे आमी गीतां गावया. सर्व आमी बसया. सोम्याक आमी आराधन केलें, ताची स्तुती आमी गायली, ताणें केल्लें बरें पण आमी उगडासा काडून ताका आमी अर्गां दिवचें प्रयत्न केलें. आनी ह्या घडये हो थोडो वेळ सोम्या तुजेर आमचो बरवसो आसा आनी ह्या बरवशांत जियोंक सोमी आमकां सदांच आपोवणें दिता. ह्या संवसारी जिवितांत निरासपण म्हणलें स्वाभावीक, कित्याक ह्या संवसारांत आमचेंच म्हणलें योजन करून आमी आसा, आमचेंच म्हणलें कार्यावळ आमी करता, पूण सबार पोटी आमी चिंतिल्ले बरी जायना, आमी आशिल्ले बरी खंयचेय संगती पंथाक पावनात, आमी देखिल्लीं सपनां खंयचीच सत जायनात, आमी हाती घेतिल्ले खंयचेय काम पंथाक पावना. आनी असल्या संदिग्ध परिस्थितींत निराशी जावचें, बरोसो सांडचें, सोम्याचेर दुबावचें स्वाभावीक जावन आसा. आनी आमच्या अस्कतकायेंत साबार पोटी असली भोगणां आमच्या जिवितांत आयल्यान सांग पुरो. आनी ह्या घडये हो थोडो वेळ असल्या एका जिवितांत आमी आसल्या तवळ सोम्या थंय आमचो बरवसो दवरूंक आमकां आपोवणें लाबता. निराश जाल्ले शीस जिवांत जेजूक देखतना कशें नव्या बरवशान भरलेगी, ह्या घडये तसो जिवान जेजू ह्या येवकरिस्त रोपी आमचे समर आसा आनी आमी ताका पळोवन आसा, तो आमकां पळोवन आसा. आनी त्याच सोम्याचेर आमची दिश्ट आमी उबारता आसतना आमच्या काळजांत तावन सोम्या लागीं सांगया, आमची जवाब जावं दी, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, म्हज्या जिणयेच्या हर एका मेटांनी सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, विविध रितीच्या मानस्तापाक हांव कारण जाताना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, विविध रितीचें असमाधान म्हज्या जिवितांत हांव अनुभव करतना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, विविध रितीच्या कश्टांक हांव बली जाताना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, विविध रितीच्या कश्टां वेळार बावाडतांत शेळेपण उदयतना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, नाना रितीचे नश्ट म्हज्या जिवितांत हांव भोगतना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, पेल्याक दुरसोंक कारण हांव जाताना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, म्हाका नेगार केल्ल्यांक बोगसूंक कश्ट लागतना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, हेरातावन विविध रितीच्यो दोशी म्हाका मेळटाना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, ताळणी तेंते सवा म्हाका रेवड घालतना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, विविध रितीच्या बेजारायेंत म्हजें जिवीत हांव जियेत आसतना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, म्हज्या मतींत म्हज्या काळजांत म्हज्या बोवाडतांत सूख समजणी येताना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, ही जिणींस म्हाका नाका म्हणले चिंताप म्हज्या मतीक येता आसतना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, एकसूरपणांत हांव कश्टातना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, पातकाच्या जडायेन हांव बसताना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता, नवें जिवीत जियोंक म्हाका कश्ट लागताना, सोम्या तुजेर हांव बरो आसता. वय मोगाच्यानो सोम्या तें आमचे बरवसो आमी दवरूंक जाय, कित्याक आमी जावन आसा ताचीं भुरगीं. सोम्या हांव जावन आसा तुजें बाळ, सदांच म्हजें सांगाता राव, नव्या जिवान नव्या बरवशान नव्या आत्म्यान म्हाका तूं बर म्हण सोम्या ह्या घडये तुजे लागीं हांव मागतां. तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, सांगता म्हणया, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हरे दीस हरे घडी गुण करची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हरे दीस हरे घडी गुण करची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. वाडदाक तूं वाडदाकय सोम्या, वाडदाक तूं वाडदाकय सोम्या, वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या, वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. हरे दीस हरे घडी तूं म्हजे संगी रावन वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. हरे दीस हरे घडी तूं म्हजे संगी रावन वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या, राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या, राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. हरे दीस हरे घडी तूं म्हजे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. हरे दीस हरे घडी तूं म्हजे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या. तुजें बाळ तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हरे दीस हरे घडी गुण करची सगळे भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. सोम्या मुखार आमी आसची ह्या घडये आमी उबी रावया आनी देवाची उतार आयकुच्याक आमकां समी आयती करया. देवाचें उतर आमच्या जिविताक वाट, देवाचें उतर काळोखाच्या वाटेर उजवाड, देवाचें उतर दिता आमकां जिवीत. आनी त्याच देवाच्या उतराचेर जेन्ना आमचें जिवीत आमी रोंबयता, सोमयाच्या मेटांनी आमी चलता, पवित्रपण आमी आपणायता, सासणीक जिवीत जोडूंक आमकां आदार फावो जाता. आनी ह्या घडये तेच देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक मुखार सरता आसतना तेच पवित्र आत्म्याची मजत आमचे मदें आमी मागून घेवया. हें देवाचें उतर वांटच्याक आयते जाल्ल्या भावाक आनी सांगत आस आयकोच्या आमच्या समेस्तांक तसो पवित्र आत्मो ताच्या कृपेन देणे आनी बरोवन दी, ताचे सुभाम आशिर्वाद आनी बरोवन दी, आमच्या मतीक उजवाड दिवन दी म्हणून ह्या घडये तुज पवित्र आत्म्याक आमचे मदें येवकार आमी मागया. 599 99. सर्गीता देव ए दैविकत्या आमकां पवित्र, सर्गीता देव ए दैविकत्या आमकां पवित्र. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं सरय, सर्गी बंद्राक आमी पावास संवसारी पोयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सगळी बंद्राक आमी पावास सर्गींत हांव देव हे दैविकत्या आमकां पवित्र सर्गींता देवून ये दैविकत्म्या आमकां पवित्र आमकां नितळ कर सर्गींत देव हे दैविकत्या आमकां नितळ कर आमकां कुरपेन भर सर्गींत देव हे दैविकत्या आमकां कुरपेन भर. सा मते वर्मणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता 11वो अध्याय 28वें वाक्य तावन 31वें वाक्य. येया म्हजे सरशीन सोमेस्त तुमी कश्टातल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशीव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें, कित्याक म्हजें जू व्हांवूंक सुलाभ, म्हजें वजें हाळू. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. आमी जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आचरण करनासांव. जेजूची कूड आनी रगत हांवान तूं हर एका आयतारा सेवतांव आनी अशें सेवूंक येच्या पयलें आमी म्हणटा एकामेका क्रिस्ताची शांती तुमी एकामेका दिया म्हणटा आसतना एकामेका आमी शांती तुका पीस बी विथ you म्हणटा आमी. तरी पूण आमच्या जिवनांत शांती ना. आज संवसारांत आख्या संवसारांत मनशा कुळाक चड थान येता आनी बुकेता वयतार शांती खातीर थान येता आनी तो बुकेता. जेजून आपली कूड आनी रगात दिल्ली म्हाका आनी तुका शांतीन जियोवच्या पासत. तर आयच्या दिसा हांव हातूंत नियाळ करता समाधानाचें जिवन जियोवंक कितें करी सई पीसफूल लायफ लीड करीचें जाल्यार हांवें तुवें कितें करी सई. मोठव्यान सांगचें तर 5 संगती हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पयल्यान पयलें आमी प्रोवायडींग स्पेस म्हणजे आमचो एक जागो या अंतर आमी दवरूंक जाय. दुसरें आमचो जागो या अंतर दवरूंक अंतर घट दवरूंक आसच्यो अडकळी या खंयच्यो संगती त्यो आमचे तावन सोरून वेतात या सोरून व्हरतात तो अंतर म्हणल्या विशयंत हांवें तुवें नियाळ करी जाय. तिसरें हांवें तें उडास दवरी जाय हांवान तूं मनीस मिशन न्हय, we are human being and not human doing म्हणलें. चवथें हांवें तुवें उडास दवरी जाय मोगाचें न्हू यशस्वी या सक्सेस म्हणलें ताजो खरो अर्थ कितें म्हणल्या विशयंत हांवें तुवें नियाळ करी जाय. पांचवें जावन आसा जेजू थंय थीर रावचें ताजें थंय येवचें कशें म्हणल्या विशयंत. ह्या 5 संगतींत आटापून आसा म्हजें आनी तुजें समाधानाचें जिवीत. पयल्यान पयलें मोगाचें न्हू आमी नियाळ करता वता आमच्या जिवनांत थोडें अंतर स्पेस म्हणटा आमी, ह्या जागो म्हणटा. आतां हांगा थावन ह्या मोदें आमी इल्लो जागो दवरता. ह्या आमी जाणा, आमी माड लायतना एका माडा थावन आनी एका माडाक आमी जागो दवरता, अंतर दवरता. नाजाल्यार तीं झाडां वाडनात, ताका जाय तितलो जागो मेळना. देखून माड लायतना आमी अंतर दवरता. तेच प्रमाणे रस्त्यार करता आसतना रोड मार्जीन म्हूण दवरता. नाजाल्यार पांय वाटेन येतल्याक ताका लागता, व्हेकल्स येवन लागता, एक्सिडंट जाता, तो मनीस मरता. स्वामी जेजूय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत एक म्हत्वाचे विशय सांगता आनी तें जावन आसा उतार. ओंप्याच्या ओपारचो अर्थ सांगता आसतना थंयसर आमी पळयता, सा मातेवाच्या 13व्या अध्यायांत 22वें वाक्य अशें म्हणटा, जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राठावळींनी आनी धनाच्या बुलीन तें चिरडिता आनी फळावीण करता, त्यो कांट्या झडकुटा मदें पडलेल्या बिया बरी. हांगासर पळया मुखाच्यान 4 सुवातांनी पडल्या बियाच्या विशयान जेजू म्हणटा आसतना, पयलें देखून मेरेर पडटा, ताका फळां तें आयिल्ल्या कोडले देंवसार येता, ह्या सुकणें व्हरता. दुसरें कडपी सुवातेर पडटा, ताका फळां येनात आनी त्या देखून तें मरता. पूण तिसऱ्या आनी चवथ्याक अंतर भोव विरळ अंतर मोगाचें न्हू. तिसऱ्या ह्या संगतेत आमी पळयलें जाल्यार थंयसर त्या बी ताका पाळी रोमता, जडय जाता, पूण फळ दिना. कित्याक म्हळ्यार थंयसर अंतर स्पेस नातिल्ल्या वरवीं कांट्या झाडां झडकुटां तीं चिडयतात, तीं चिरडयतात. चवथ्यांत तीं फळ दितात. कित्याक म्हळ्यार चवथ्या वर्गांत कांट्या झाडां पयस आसात आनी त्या देखून ते फळ दितात. तर म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत समाधानाचें जिवन जिवंक, फळां दिवंक हांवें आनी तुवें कितें करी जाय म्हणलें विचार. कशें बी स्वामी जेजू आपलें उतार जावन आसा एक बी म्हणून उदाहरण दिता आनी आयच्या वचपांत स्वामी जेजू म्हणटा, हांव म्हजें म्हजें जून तुमच्या खांदार घे आनी म्हजें लागचें शिका. जेजू लागीं शिकचें म्हळ्यार जेजूचें उतार जर तर आमी आयकलें जाल्यार तें बी वाडलें जाल्यार समाधान मेळटा. आतां समाधान तें वाडोवंक अवकाश दी जाय. आतां खंयच पुरा हो अवकाश मेळना. जेजूचें उतार बी म्हज्या जिवितांत म्हजी, हांव एक माती आशिल्ल्या बरी, तूं एक माती आशिल्ल्या बरी, ह्या मातयेंत तें उतार पडटा, जेजूचें उतार पडटा, पूण तें ह्या मातयेंत फळ दिवंक शकना. कित्याक म्हळ्यार तें जड जाता तरी विविध तराचें अडकळी म्हज्या आनी तुज्या भोंवारें आशिल्ल्यान म्हाका आनी तुका समाधान ना. जावंक पुरो मोगाचें न्हू, आमच्या जिवितांत साबार संगती हांव आनी तूं बिजी तरान कांट्या झाडां आमच्या मदें आसात. आमी केदाळे बिजी, आमकां आमचो आमच्या भोंवारी विशेश तराचो शब्द विविध थाळ्यांचो, जावंक पुरो राजकीय, जावंक पुरो सामाजीक, जावंक पुरो धार्मीक, जावंक पुरो विविध घट्ट थाळे आयकोन आसात आनी टोटल आमचें ह्या शब्दाक आमी कन्फ्युजन जावन आसा. ह्या म्हाका तुका मुस्तो काम म्हणलें तें आसा आनी त्या देखून तसलो एक जड म्हाका तुका म्हजें आनी तुजें जिवीत the फळ दिनातल्या बरी तें एक कालें झडकोटां अडखळ दिवन आसात. जावंक पुरो मुस्तो राठावळी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आसात, जायपुरत्यो राठावळी. आनी ह्या राठावळी दरम्यान आमकां रातीक 12 वरां म्हणसर काम केल्यार ह्यो राठावळी म्हणल्यो मुगदानांत सकाळीं 6 वरां उठ्ठा न्हय त्यो राठावळी म्हज्या आनी तुज्या मांड्याक येतात आनी ह्यो राठावळी म्हणलें ही झडकुटां म्हाका आनी तुका फळ दिवंक शकनातल्या बरी अडकळ मोगाच्या न्हू अन्न आसात. जें कितें हांवें बी म्हळें तें देवाचें त्या आशिर्वादाक ह्या देवाचें काम आमच्या जिवितांत जायनातले बरी अडकळाचें शक्त्योय त्यो जावन आसात. आतां देवाचें उतार जावं दी, देवाचें काम जावं दी, देवाचें आशिर्वाद जावं दी, म्हज्या जिवितांत देवल्लें तें विस्ताराचें जाल्यार ताका जाय पुरतो एक जागो जाय. जर तर ताका जागो ना ते विस्तारता म्हणटा आसतना जर तर अडखळ येतात आमच्यो राटावळी, आमची कामां, आमचे वेव्हार, आमचे विविध संगत्यो अडखळ्यो दितात, ते मुखार वचूंक शकना. त्या खातीर उडास दवरया एक घडये हांव तो नियाळ करया मोगाचो न्हू. म्हज्या जिविताच्यो, आमच्या जिविताच्यो चटवटक्यो एक्टिविटीज जायपुरत्यो आसूं न्हू. देवाचें उतार ह्या देवाचें आशिर्वाद जें कितें म्हाका आनी तुका देवोन आयलां तें वाडानांतल्या वरी चिरडून आसा ओगी. दुसरें आमचें थंय आसा जावंक पुरो मुस्तो बिजी शेड्यूल. आमी जाय तितलें बिजी आसा जाल्यार हांव तो एफेक्टीव ना. हांव तूं जाय तितल्यो चाटवटके करता जाल्यार आमच्या चाटवटके दरी बरो फोळ कांय आयलो दिसतेच ना. हांवान तूं मुस्तो मानसीक ಒತ್ತಡ एकदम ಒತ್ತಡಾंत हांवान तूं आसा तरी आमचे थंय एक सुपर नॅचरल या दैवीक सकत हांवान तूं पळोवंक शकना. हांवान तूं मुस्तो वावर करता तरी आमचे थंय मल्टिप्लिकेशन या गुणाकारा या वाडात समृद्धी म्हाका तुका दिसतेच ना. कारण इतलेंच म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाचो मोग आनी देवा मदें म्हज्या आनी देवा मदें त्या अंतर वा त्या बऱ्या थरान तें जड वाडो वाडया म्हळ्यार ह्यो सर संगती जिविताच्यो सर संगती म्हाका आनी तुका अडकळ घालतात. आनी त्या देखून म्हज्या आनी तुज्या बिजी शेड्युला वरवीं आमकां टायम नातिल्ल्या वरवीं आमी मुस्तोबटी कश्टाक संकश्टाक मोगाच्या न्हू सांपडटा. आनी ह्या वरवीं आमचें जिवीत मुस्तू हर एक दीस म्हणटा आमी मोगाच्या न्हू कश्टांचें जावंक पावलां. सर्वेस्पर देवाक मुस्तुपटी उणें संगत आसल्यार मात्र काम करता. आमी चिंतचें हांव तूं मुस्तू काम करता, मुस्तू बिजी जाता, त्या खातीर आमकां यशस्वी मेळटा, समाधान मेळटा म्हूण हांव चिंतून जाय तितलें करता. पूण मुस्तुपटी देवाक जाय आसचें इल्लेशें त्या वेळार मात्र देव मुस्तू करता. चिंतया 5 उंडे 5000 दिल्ल्या वेळार या आमी पळयता नित्य न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 7व्या अध्यायांत थंयसर मिदियानाचें सैन आशिल्लें आनी तें इतलें अगणीत आशिल्लें की त्या सैना विरोध गिदियोनाक झुजोवंक येत आसतना ताजे थंय 3000 सैनीक आसले गिदियोना कडेन, इस्रायलां कडेन. पूण सर्वेस्पोर देव म्हणटा येदें व्हडलें सैन इल्लें चड जाता तुवें उणें करी जाय म्हणटा आनी ताका एक एकच परिक्षा दिता. आनी पयले परिक्षा करतना 22,000 भायर येतात, 10,000 मात उरतात. दुसरी तिसरी परिक्षा केल्या उपरांत हाचे कडेन उरचे 300 जाण मात. आनी हे 300 जाण मोगाचे न्हू हांचे विरोध आसचे मिदियानाचें सैन. पयत पुस्तक म्हणटा मिदियानीत अमेरिकात आनी उदेंतेचो सगळो लोक फलक्यान अगणीत धेंप्या बरी आशिल्ले तांच्या खऱ्यांचें लॅक करूंक असो सादिनातलें कित्याक त्या दर्या वेळेच्या रेवे बरी आसले. इतले अगणीत संगती तांचे वयर जैत जावंक सर्वेस्पोर देव म्हणटा तुजें मोत मोर जर चड जातात ताजे उपरांत 10,000 नाका नाका 10,000 नाका आणखी उणें कर उणें कर उणें करून 300 जाणांक रावतात. आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जिवितांत यशस्वी मेळाचें म्हज्या आनी तुज्या मुखार व्हडले समस्या मुस्त जायते आसात मोगाचे न्हू. आनी ह्या समस्या विरोध जिखच्या खातीर हांव तूं रात दीस वावर करता. रात दीस म्हज्या आनी तुज्या मुखार विविध संगत्यो आसतात मोगाचे न्हू. आनी त्या संगते वरवीं म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाचें उतार जेजूचें जें कितें आसा तें बरेंपण आशिर्वाद आमचें तें तें वाडोवंक सोडतेच ना. आनी आमी ह्या खातीर देवाची महिमा पळोवंक शकनासतना हांव तूं चलोवन आसा मोगाच्या न्हू. पुवीत पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार सर्वेस्पर देव म्हणटा. पयत पुस्तक आमी इस्रायल घरां पळयलें जाल्यार ताका तांकां वाट व्हरूंक निर्गमन पुस्तकांत आमी पळयता 13व्या 21ನೇ ವಾಕ್ಯ ತಾवन पळय 21 22 वाक्यांत थंयसर तांकां उजवाड दाखोवंक कुपाच्या खांब्याच्या रुपार सर्वेस्पर देव दिसाक आसलो तर रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांबा रुपार थाणें वेतालो. तशें म्हळ्यार हांवें ते उडास दवरय जाय तांच्या सक्ते वरवीं तांचे कडेन कितें सकत आसा त्या सक्ते वरवीं ते जिखले न्ही. सर्वेस्पोर तांकां खंयचें मार्गदर्शन दिता, त्या मार्गदर्शन घेतिल्ल्या वरवीं ते जिखिल्ले. त्या देखून आमच्या दिसपडत्या जिवितांत जर तर हांवें आनी तुवें समाधानाचें जीवन म्हाका आनी तुका मेळाचें जाल्यार हांवें आनी तुवें उडास दवरूंक जाय, म्हज्या आनी तुज्या बोवरी आसची सर झडकुटां येनातल्या बरी पळयचें. ह्या कांट्या झाडां जावंक पुरो, ह्या रान जानवर जावंक पुरो, ह्या नालयो म्हणटा आमी जावंक पुरो, तसलीं झाडां आसना जाल्यार मात्र म्हजें तें आनी तुजें तें आसचें देवाचें उतार वाडोवंक थंयसर सारको जागो मेळटा आनी सारको जागो मेळ्ळ्या वेळार मात्र तें झड व्हड जावन फळ दिवंक शकता. दुसरें हांवें सांगलें, एक झड आसा तर ताज्या भोंवारी खंयचीं झाडां आसूंक नजो, त्या झाडां तें झड वाडटा. देवाचें उतार जावं ते देवाचें आशिर्वादां म्हज्या आनी तुज्या जिवितान दिल्लीं ती वाडायचें जाल्यार झाडां आसूं नजो म्हूण सांगलें. तर तीं खंयचीं झाडां ह्या खंयची संगती म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत थंयसर अडखळ घालता म्हणल्या विशयांत हांवें आनी तुवें थोड्यो नियाळ केलें जाल्यार दुसरी संगत आमी नियाळ करता आसतना पयल्यान पयलें उडास दवरूंक जाय. आमची संवय जावन आसा म्हाका करूंक जाता, म्हाका करूंक जाता, हांव करता म्हणटा, आमी पुरा करता. करूंक जाता म्हणून करूंक गेल्ल्या वेळार समस्या उब जातात. कित्याक जायते संगती आमकां करूंक जाता म्हणून येता, आखरेक आमकां टायमून तो मेळना. तेंय करूंक आसा, हेंय करूंक आसा, हेंय करूंक आसा, हर एक आमच्या सक्तेचेर आमी गोंदोवन आसा, त्या खातीर आमकां काम करूंक मेळना. जर तर हांव तूं सांगता हांव हें करीचें की नाका गे म्हणलें हांव देवा लागीं विसारतां आनी उपरांत हांव करतां. देवाच्या सक्तेचेर हांव गोंदोवन आसा आनी देवाची सकत म्हाका करूंक लायता जाल्यार मात्र हांव करता म्हणलें जाल्यार हांव थंय समाधानान जिवंक शकता. म्हज्या आनी तुज्या जिविताची एक नदर हांवें तुवें पळयलें जाल्यार मोगाचें न्हू जाय पुरते बोटी हांव आनी तूं हर एकी आमकां साध्य आसा म्हणून हांव आनी तूं करूंक वता, जाय तितलें आमी करता आनी ह्या जाय तितलें करूंक वचून आमकां टायमूच मेळना आनी त्या देखून हांव आनी तूं असमाधानीन आसा. दुसरी सांगात ह्या वेळार हांवें तुवें उडास दवरूं जाय. आनी एक झड कांट्या झड म्हज्या आनी तुज्या मुखार सगळ्यांक सामान्य तरान आसचें एका तराचें बें बें कळ्ळें बें तें जर तर हांवें करिना जाल्यार म्हाका कांय समाज बहिश्कार करीत गी, म्हजी लागशिल्लीं बहिश्कार करतीत गी, ह्या हांवें हें म्हजें तें इतलें पुरा ना जाल्यार म्हाका कोणी केअर करना कोण ना, म्हजें तें इतली आस्त ना जाल्यार, म्हजें तें इतलो हुद्दो ना जाल्यार म्हाका कांय कोणी केअर करना कोण ना म्हणलें एक बें. आनी ह्या बियाक लागून हांव आनी तूं जाय पुरतें मुस्त प्रयत्न करता मोगाचें न्हू. थोड्यो संगती आमच्या जिवनांत आसच्या खातीर मुस्त आमी मिनत करता आनी ते मेळच्या खातीर फुल्ल टेंशन घेवन बसता. आनी हें जावन आसा आनी एक झड कांट्या कुंट्याचें झड म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत फळ दिनातले बरें अडखळ हाडचें आसतलें, समाधान दिनातले बरें अडखळ हाडचें आसतलें. आनी केदाळा हांव देवाक भियोवचें सोड न्हू, मनशांक आनी सन्निवेशाक भियोवन जियेता गे तें झड म्हाका आनी तुका असमाधान हाडूंक शकता. तिसरें आनी एक झड म्हाका आनी तुका उपास करचें, कोणेय कालें सांगल्यार जायत म्हणचें, ताणें थंय आपयलें जायत म्हणचें, आनी हांगा आपयलें ताकाय जायत म्हणचें, तुवें तें सांगल्यार ताकाय जायत, हाणें सांगलें ताकाय जायत, सगळ्याकय जायत तें म्हणचें, सगळ्याकय जायत. आनी इतलीं जायत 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 आमी म्हणटा गे आखरेक आमकां तें करूंक टायमूच मेळना. आमकां दिल्लें मिसांव दुसऱ्यांत आसता जावंक पुरो, एकल्याक एक टिचर जाल्लें मिसांव जावंक पुरो, एकल्याक एक डाक्टर जावचें मिसांव जावंक पुरो, एकल्याक एका प्रिचिंगाचें मिसांव जावंक पुरो, एकल्याक एका हिलिंगाचें मिशन जावंक पुरो, एक एकल्याक एक मिसांव आसता. पूण आमी कालें करता हर एका संगतीन आमच्या जिवनांत येवच्या हर एका संगतीक ती जायगी नाका गी म्हणलें देवा कडेन इसान वरोवच्या बदलाक नेरा नेरा जावन येस म्हणटा आमी. आनी ह्या खातीर हे आनी एक झड आनी एक झड म्हाका तुका मुस्तू किरकिरी करता, मुस्तू किरकिरी करता. ताकाय जायत म्हळां आतां कालें करचें, हाकाय जायत म्हळां कालें करचें. ही झाडां म्हाका तुका असमाधान कारण जाता मोगाचें न्हू. आनी एक झड म्हज्या आनी तुज्या मुखार आमकां विरार दिवचें जावन आसा. म्हजी आनी तुजी दिशा कितें म्हूण म्हाका आनी तुका नेणा. आमची डायरेक्शन खंयच्या वसाचें म्हणलें आमकां कन्फ्युजन आसा जाल्ल्यान एकटी अशें येता जाल्यार एकटी अशें येता आनी एकलो आमकां अशें गुंडायता आनी एकलो आमकां फाटीं गुंडायता. टोटली कन्फ्युजन. एक एकले आमकां एक एक वाटेर व्हरतात, आखरेक आमकां कन्फ्युजन, आखरेक वेळय मेळना, कितें करचें कळना, आमकां मानसीक ಒತ್ತಡಾंत हांव जियोन आसता. त्या देखून आमची दिशा कितें आसा तें आमी जाणा जावचें गरज. आनी एक आमचो समस्या जावन आसा मोगाचो न्हू, एकदम हांव तूं बिजी, हांवूय बिजी, तूंय बिजी, आमचे बेगीन साबार जाणां मस्त बिजी आसात मोगाचो न्हू. आनी ह्या बिजी शेड्युला वरवीं आमकां जें कितें देव ओट्टू बसून वेळ करशी जाय तो वेळ करसूंक म्हाका आनी तुका टायम ना. हांवें तुवें कितें बरें करी जाय, समाधानेन रावा जाय, ताका टायमूच ना. हजार संगती आमकां किरिकिरी करना, आमकां विराराय करना, आमकां ಒತ್ತಡ हाडटा जाल्यार थंयसरी हांव तूं जी चलवता. त्या देखून आज उडास दवरया. समाधान जर तर म्हाका आनी तुका जाय जाल्यार, म्हाका आनी तुका जाय जाल्यार विशाल जागो म्हज्या आनी तुज्या बोवारी आसचे बरें पळया. जिवितांत म्हज्या आनी तुज्या बोवारी इल्लो विशाल जागो आसा सय. जर तर जागो ना, कांटे खुंटे इतर झाडां येतात, वाडटात आनी हांव आनी तूं चिरडात आनी आसामाधानीचें जिवन जियेता. तिसरी संगत उडास दवरया. हांव आनी तूं मनीस मिशीन न्हय, हांव आनी तूं मनीस मिशीन न्हय. मिशिनाक आनी मनशाक व्यत्यास कितें म्हळ्यार एक समा मोतीक आमी व्हरया. मनशाक आनी मिशिनाक व्यत्यास कितें म्हळ्यार मिशीन काम करूंक आसचें, जर तर तांचो काम करूंक जायना जाल्यार तें निष्प्रयोजक आनी ताका व्हॅल्यू ना जाता. पूण मनीस काम करूंक न्हय, मनीस तो एक आत्मो आसचो जिवी जावन ताका वेळा काळा प्रमाणे ताणें जियोंक आसा. मिशिनान 24 वरां ताणें वावर करूंक आसा जाल्यार मनशान वेळा काळा प्रमाणे जियोंक आसा. जर तर मनीस वेळा काळा प्रमाणे जियेना जाल्यार ताका मनीस म्हणूंक जायना. उदाहरण, एक भुरगें जाय जाल्यार दिसान दीस भुरगें जल्मूंक साध्य ना. एटलिस्ट एका भुरग्याक 9 म्हयने जाय जाय. एका रुखाक फळ दिवचें जाल्यार थोडोसो वेळ थंयसर वचो जाय आनी ते वाडा जाय, ताजे उपरांत ते फळ दिवंक शकता. वेळा काळा प्रमाणे आंबे हर एका वर्साच्या हर एका म्हयन्याक जायनात, थोड्या म्हयन्यांनी जाता, थोड्या म्हयन्यांनी जायनात. पणस थोड्या म्हयन्यान जाता, थोड्या म्हयन्यान जाता. तशेंच साबार फळ. मनीस वेळा काळा प्रमाणे आमचो रात आनी दीस एकत्र म्हूण चिंतो न्हू. 24 वरां हांव आनी तूं बिजी शेड्युलार रावल्या जाल्यार आमकां मागणें म्हणूंक वेळ ना, आमकां जेवण जेवंक वेळ ना, आमकां आमचें वैयक्तीक काम करूंक वेळ ना, आमकां आमचें खंयचें मिसांवाचें खंयचें आमकां दिलां ताका आमकां वेळ धरूंक उरतो ना. बगर सायकला बरें कंटिन्यूस एका मिशिना बरें हांव आनी तूं काम करता जाल्यार आमी समाधानेन मोगाचें न्हू जियोंक शकना. मिशिनाक चलोवंक पावर फॅक्टर म्हळ्यार थंयसर तें सकत ती चल्ल्यार मात्र आसल्यार जाता जाल्यार मनशाक जिवीत आसल्यार मात्र तें मनीस वावर करूंक म्हणजे मनीस तेज्या जिवितांत मनशा बरी जियोंक शकता, ना जाल्यार तो शकना. चवथें जावन आसा मोगाचें न्हू आमचे प्रकार हें उडास दवरया. आमचे प्रकार यशस्वी म्हणल्याचो अर्थ हांव तुवें जाणा जायसे. थोड्यांक सगळ्या म्हज्या शेजारी कितें यशस्वी चिंता तेंता हांवें यशस्वी म्हूण चिंतचें, ताका यशस्वी चिंतया त्या मनशा प्रकार यशस्वी कितें म्हळ्यार व्हडलो एक अधिकारा वयर अधिकार जाल्यार म्हाका ही आशा. ओ ओ यशस्वी म्हळ्यार डेफिनेशन ऑफ सक्सेस ताजे प्रकार कितें आसा तेंत हांवें एडॉप्ट करून आसा. आनी एकले प्रकार पयशे जमोवचे यशस्वी जावंक पुरो. एक एकले प्रकार एक एक यशस्वी आसता. खेळांत आमी पळयलें जाल्यार क्रिकेट खेळटना 6 मारल्यार यशस्वी, फुटबॉलांत बॉल काडून आनी एकाच्या पोला भितर तांच्या सायडीक वचून कोटमान घालो जाल्यार ती यशस्वी. आनी एका बास्केट थंय बॉल आमी पळयता, ते उडोवन त्या बास्केटी भितर घाल्यार ती जावन आसा यशस्वी. हर एका गेमांत एका एका टायपाची यशस्वी आसा, मनशांकी एक एका रितीचे यशस्वी आसा. आतां हर एकले हर एक संगती यशस्वी म्हणटात आनी ह्या खातीर आमी सगळे कन्फ्युजनार आसा मोगाचो न्हू. यशस्वी म्हळ्यार कितें म्हणलें, यशस्वी म्हळ्यार कितें म्हणलें कन्फ्युजन आसा जाल्ल्यान रात आनी दीस आमचें समाधान आमी होगडायता. कित्याक म्हळ्यार आमी चिंतचें तें यशस्वी जोडच्या खातीर रात आनी दीस हांव तूं वावर करता. पवित्र पुस्तक प्रमाणे यशस्वी म्हळ्यार कितें म्हूण पळयलें जाल्यार कोलोसगऱ्यांक बरयला पयल्या पत्रान 9व्या आनी 10व्या अध्याय म्हणटा, संपूर्ण आत्मीक जाणव्यान आनी अंतर्दृश्टेन देवाची कुशी तुमकां कळीस जावन म्हूण देवा लागीं आमचें प्रार्थना, अशें तुमची जिणी सोम्याक फावो जाल्ली तसली जाताली आनी सर तरेन ताका मानवाताली. देवाचे गूण जाणवे मारिफात सर तराच्या बऱ्या करणाचो फळ दिवंक तुमी वाडटल्यात. पूण हांगासर कशें आसा म्हळ्यार देवाक मानवचें. जेजू आसलो, जेजू 33 वर्सां सुवार्ता परगट करूं ना ताणें. लास्ट 30 वर्सां जाल्या उपरांत 3 वर्सां मात्र सुवार्ता परगट केली. 30 वर्सां सुवार्ता परगट करूं ना. जेजून सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट करूं ना. जेजून त्या 3 वर्सां कितली जाता थंयसर वचून ताणें सुवार्ता परगट केली. पूण तो यशस्वी कित्याक म्हळ्यार जेजू प्रकार यशस्वी कितें म्हळ्यार देवाची कुशी करचीच म्हज्या जिवनाची यशस्वी. ताणें कितें केलें, ताणें म्हळें कुर्सार मरतालें सोमिया म्हजी न्ही तुजी खुशी जावं. जेजून मुस्त फुडें उल्लेख केलें, हांव कितें उलयतां तें कितें सर्गार आयकता तेंच हांव उलयतां. हर एकटी जेजून केल्लें जावन आसा देवाची खुशी जर तर जारी केली जाल्यार म्हजें जिवनांत यशस्वी म्हणलें चिंताप जेजूचें आशिल्लें. आतां म्हजें आनी तुजें चिंताप यशस्वी म्हळ्यार कितें ह्या विशयान हांवें तुवें चिंतेचें. जर तर यशस्वीचें चिंताप म्हजें तें आनी तुजें तें सूख आसा जाल्यार ती यशस्वी दवरच्या खातीर हांव तूं असमाधानान जियेता. केदाळा हांव तूं सारकें आशिल्ल्या संगतेक यशस्वी म्हूण चिंता हांव त्या दाळा हांव तूं समाधानेन मोगाचें न्हू जियोंक शकता. 5वें जावन आसा जेजू थंय हांवें तुवें एक जाय सय आनी ह्या मुखांत्र हांवें तुवें बरो फळ दिवंक सर्वेस्परा देवाक सकासय. हांव म्हणटा मोगाचें न्हू देवा थंय एक जेजू थंय एक जावचें म्हळ्यार जेजूच्या उतरां थंय एक जावचें म्हळ्यार पयल्यान पयलें पातकातावन अंतर धरूंक शिकया. Space between me and the sin ह्या ताका ताका सहकार दिवच्यो संगतीतावन हांवें तुवें पयस रावन पातकातावन पयस रावन ते एक स्पेस ह्या जागो ह्या अंतर हांव हातूंत दवरूंक पळया. दुसरें मोगाचें न्हू मॅनेजमेंट ऑफ एनर्जी म्हणटा हांव. हांव म्हणटा आमच्या सकत कशी तें कशें कालें म्हणटा ताका मॅनेज करचें ताजे विशयांत हांवें तुवें निर्वाण करता म्हणटा आमी कशें निर्वाण करचें म्हणल्या विशयांत हांवें तुवें चिंतेचें. टायम मॅनेजमेंट हर एकलीं करतात, टायम मॅनेजमेंट मुस्तू जाणां करतात, पूण एनर्जी मॅनेजमेंटान आमी ना. समाधानाचें जिवन जाय जाल्यार एनर्जी मॅनेजमेंट जायचें. लौकीक कुडीचें एनर्जी जायचें, आत्म्याची एनर्जी जायचे. थोड्यांक कुडीची एनर्जी बरी आसता, आत्म्याची एनर्जी कांय येना. थोड्यांक आत्म्याची एनर्जी आत्म्याची सकत आसता, कुडीची सकत ना. जर तर हांवें तुवें आमच्या आत्म्याची आनी कुडीची सकत आसल्यार मात्र हांव तूं समाधानेन मोगाचें न्हू आमकां काम करूंक जाता, आमकां सकत आमकां जिवीत जियोंक जाता. आनी एक संगत उडास दवरी जाय, lower your standard and increase your quality of life. Standard म्हळ्यार आमचें आमचें कितें आसा मट्ट म्हणटा आमी मट्ट. थोड्यांक हाय व्हडल्या कारार चंत मट्ट, थोड्यांक व्हडल्या घरार रावचें मट्ट. हांव सूख म्हूण सांगना, बरें संतोश, पूण क्वॉलिटी ऑफ लायफ आमच्या जिवनाची शैली उत्तीम जायना जाल्यार खाली त्या संगती मात्र फाटल्यान हांव तूं येता जाल्यार हांव तूं समाधानान जिवंक शकना. क्वॉलिटी ऑफ लायफ म्हणटा आसतना काल तातूंत येता मोगाचें न्हू. जिवनाच्या शैली उत्तीम करचें म्हळ्यार थोडे फावटी हांवें तुवें एक स्वरूप वचपाचें पडटा. कित्याक म्हजो आत्मो देवा थंय संबंद दवरूंक एकसूरपण कितलो म्हाका करसूंक जाता. जावंक पुरो खंय एकलो बिचाक गेलो, खंय एकलो ताज्या घरा एका रुमान बसलो, खंय एकली आनी कडेन पयशेकाक वचून बसली, एकसुरी बसून ताचें आनीक देवा थंय संबंद ताजें ते क्वॉलिटी ऑफ लायफ ताजें सोडोवंक कितें आमी प्रयत्न करना. जेजूय जायते पुरतें आमी पळयता वांजेलांत जाय पुरतें ताणें वावर केलो जाल्यार हांव पळयत पुस्तक म्हणटा थंय तावन जेजू एकसुऱ्या सुवातेक गेलो. कित्याक गेलो? कित्याक गेलो? कित्याक म्हळ्यार क्वॉलिटी ऑफ लायफ देवा थंय ताणें संबंद दवरता आनी एकल्या थंय संबंद दवरता, मनशां थंय संबंद दवरच्या खातीर हांव आनी तुवें आमच्या जिविताची क्वॉलिटी आमी बरी करूंक आसा. तवळ मातृ मोगाचें न्हू तें आमकां उत्तीम स्टँडर्डाक बरें समाधानाचें जिवन जिवंक जाता. सामादेवाच्या सव्या अध्यान मोत वाक्य म्हणटा मोगाचें न्हू, देखून स्वता तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी ह्यो सोर वस्तू तुमकां मेळटल्यो. कितें पुरो तूं समाधानान जिवंक अशें तें मोगाचें न्हू. भाव आनी भयणी, स्वता तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी वय मोगाचें न्हू हें जावन आसा क्वॉलिटी लायफ लीड करीत जाल्यार ताचे थंय हांवें तुवें एक सय सय आनी ताचे मुखांत्र हांवें तुवें समृद्धी सोडी सय. त्या देखून आयचें वासाप आमी परत स्लो करून एक घडी वासया. येया म्हजे सरशीन सोमेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. हें समाधान म्हजें आनी तुजें जावं दी. पांच संगती परत उडास दवरया. प्रोवायडींग स्पेस आमच्या जिवितांत अंतर ह्या जाय पुरतो मार्जीन आमच्या जिवितांत दवरया. कांट्या झाडां आमच्या भोंवारी आसची नाकात. दुसरें, आमच्या त्या जिविताच्या त्या अंतरा भितर खंयचीं कांट्या झाडां आसात म्हणलें जाणा जावन ती उमटून काडूंक पळया. तिसरें, हांव आनी तूं मनीस न्हय मिशीन, त्या देखून वेळा काळा प्रमाणे जियोंक वेळ थोडो सर्वेस्परा देवाक दिवंक, थोडो वेळ कामाक दिवंक, थोडो वेळ कुटुंबाक दिवंक, थोडो वेळ समाजेक दिवंक आमी वेळा काळा प्रमाणे जियेया. चवथें, आमचें जिविताचें सक्सेस ह्या यशस्वी कितें म्हणल्याचें चिंताप परत आज नव्यान आठोवया. आनी पंचवें, जेजू थंय थीर रावून समृद्धी आमी सोडया आनी आमचें सगळ्यांचें जीवन आशिर्वादाचें समाधानाचें जावं दी. आमेन. Let us surrender to the mighty Lord. Let us surrender all the aspects in our life. Let us surrender our mind unto the Lord, especially every area in our life which is causing us different kinds of trouble. Let us surrender the area of finance unto the Lord, especially the areas which are affecting us, affecting our spirituality, the area of anger, the area of hatred, the area of lust, the area of relationships with other people. Let us surrender these areas unto the Lord. The Lord will deliver us today. Let us surrender all the precious people in our life and the every thoughts that we have for our achievements in our life and everything that we seek to do. Let us surrender every aspect in our life which we cannot change. Precious Holy Spirit, I surrender these people unto you. I surrender their mind unto you. Touch every area of their heart. Touch every area of their life. Touch every area in their relationships. Every kind of spirit which is blocking the blessings in their life. For every kind of attacks like defamation, hatred, which is blocking the peace of God in their life, we surrender it to your feet. We surrender every kinds of words used which has caused inner wounds to the souls. We surrender them unto you. Jesus, with your precious blood, cleanse each person with your divine anointing. Lord, I surrender every aspect and every fiber in their being. Right now, let every person who is watching this, every person who is in need of a healing, right now may receive a divine touch of the Holy Spirit. Right now may receive the divine miracle. I surrender every person who is praying over their properties right now, who is expecting a divine miracle right now. By the precious blood of Jesus, may they experience a mighty anointing in their life. Every person who is going to come to the property, every person who is surveying the property, Lord, as you show these visions, I surrender them unto you. Lord, as you have led me to pray for these areas, and every person whose eyes are being affected and who has negative energy in their eyes, we surrender it to the feet of the Holy Spirit. Right now, may the mighty power of the Lord come upon their lives. Jesus, as you are showing the hearts of few people which have been very bitter due to the blockage of blessings, we surrender them to you. Right now, let their hearts be touched by the mighty power of the Lord. Right now, let their bodies experience the divine anointing of the Lord. Lord, we pray right now your Spirit may change every circumstance and break every wall. Harabashabala galabashiria alagalagara malagalagara bashiria alalale. Harabababababa shalagalagalagara bashiria alagalagala malagalagara. Harabashiria galagalagala bashiria galagalagara balagalagara. Alabalaya alagalagala balagalagara bashalagala malagalagara. Harabashiria galagalagala alagalagala. Harabashalagala malagalagara balagalagala. तुमच्या बुकांत 576. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ನೇಮೆಯಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲಿಯೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ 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 ನಾಮ. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲಿಯೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲಿಯೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ. ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ, ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ, ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ, ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಲೆಕ್ಕವಿಲ್ಲದಷ್ಟು ಪಾಪ ನನ್ನಿಂದ ತೆಗೆಯಲು ನನಗಾಗಿ ಬಂದ ನಾಮ. ಲೆಕ್ಕವಿಲ್ಲದಷ್ಟು ಪಾಪ ನನ್ನಿಂದ ತೆಗೆಯಲು ನನಗಾಗಿ ಬಂದ ನಾಮ. ಅನ್ಯನೆಂದು ತಳ್ಳದೆನ್ನ ಧನ್ಯನಾಗಿ ಮಾಡಲು ಬಂದ, ಅನ್ಯನೆಂದು ತಳ್ಳದೆನ್ನ ಧನ್ಯನಾಗಿ ಮಾಡಲು ಬಂದ ಉನ್ನತದ ಪುಣ್ಯನಾಮ, ಉನ್ನತದ ಪುಣ್ಯನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು, ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಭೂತಬಾಧಿತರಿಗೆ ನಾನಾ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸ್ವಸ್ಥ ಮಾಡುವಂತ ನಾಮ. ಭೂತಬಾಧಿತರಿಗೆ ನಾನಾ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸ್ವಸ್ಥ ಮಾಡುವಂತ ನಾಮ. ಕುರುಡರಿಗೂ ಕುಂಟರಿಗೂ ಕುಷ್ಠರೋಗಿಗಳಿಗೆಲ್ಲ, ಕುರುಡರಿಗೂ ಕುಂಟರಿಗೂ ಕುಷ್ಠರೋಗಿಗಳಿಗೆಲ್ಲ ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡುವ ನಾಮ, ಬಿಡುಗಡೆ ಮಾಡುವ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ, ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು, ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ, ಯೇಸುವೆ ನಿನಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಭೂತಬಾಧಿತರಿಗೆ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಒಳ್ಳೆ ಮಾಡುವ ನಾಮ, ಸ್ವಸ್ಥ ಮಾಡುವ ನಾಮ. ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಸೌಖ್ಯದಾತ, ಶಾಂತಿ ನೀಡುವ ಶಾಂತಿದಾತ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ, ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ. The Lord is showing right now in front of few individuals' face a bright sun is burning. The Lord is showing, I am burning every negativity in your face, and like the face of Moses, I am shining your face in the coming days. Right now, few individuals are feeling difference in their bodies. They're feeling very light. The Lord is telling, I am giving you peace right now. Wherever you are, the mighty peace of the Holy Spirit is entering your life. I see the mighty Holy Spirit showing that you are seated at different locations, maybe online, maybe present here. The Lord is showing few closed doors in your life. The Lord is showing the heart, and few doors are closed. Thank you, Right Jesus. Now, the Holy Spirit is touching those doors. Maybe the doors of unforgiveness, maybe the doors of different emotions. The Lord is touching you right now. The Lord will, through His authority and through your cooperation, bless you. I see few individuals the Lord is showing right now, specifically, the mighty fire of the Lord will come upon you in the coming days. Stay ready and stand clear from every kind of infirmity, every kind of thoughts, every kind of attachments. The Lord is telling, be prepared. The Lord is going to use you mightily. The Lord is telling, these few individuals in the coming days will be filled more by the presence of the Lord. Lord, I pray right now for every individual who is present here and every individual who is watching it online. May your mighty name, through your mighty name, every fiber, every cell in their body be anointed with the mighty power of the Lord. Lord, I pray right now, may your mighty grace come in their life. Lord, I pray every area in their life May they experience the abundance and the prosperity of the Lord. May they experience the abundant peace. May they experience the abundant presence of the Lord. Lord, I surrender each person unto you. Let them not go empty handed. Lord, you have said, "Come to me, all who are weary, and I will give you rest." Today, Lord, we command rest and peace over every kind of disturbing circumstance. Lord, I surrender every kind of pre planned thought. I surrender every kind of emotions in their life. Right now, may the mighty peace of God come with tranquility. May the Lord guide them in each step. Right now, as the peace comes upon each individual, may the Holy Spirit give supernatural guidance and supernatural set free. The Lord is showing specifically a image like that of a dove coming upon an individual right now. The Lord is showing in your driving, I have protected you, and wherever you are, the Lord is showing, I have led you. In the coming days, the Holy Spirit will fill you more so that you can travel to different places and be a blessing. Right now, the Holy Spirit is showing that He will fill this area with His divine grace and His power. The Lord is showing that right now His mighty hand will come upon different individuals. The Lord is showing specifically to pray for the breakage of bondages, to receive the promises and the blessings which the Lord has kept. The Lord will bless you in your prayers when you pray this prayer. Lord, I surrender each individual, specifically I and all the people who are gathered here, every obstacle to the blessing, every obstacle to your promise, every bondage to your divine blessing, every bondage to receive and receive a sound mind, a healthy body, and a divine blessings which you have promised to your children right now through the mighty fire of the Holy Spirit. May it be broken by the blood of Jesus. Lord, in your name, in your blood, let every kind of problems be broken. May the mighty grace of the Holy Spirit take control. Lord, I surrender every aspect right now. May the fire of the Holy Spirit burn everything which is unclean among us. May the Holy Spirit cleanse everyone and anoint. Harabashala kala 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 bashiri kala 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 kala. Harabashala kala kala nama shiriya kala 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 ma shiriya bala kala kala ma. Harabashiriya kala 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 bashala kala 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 kala. Harabashiriya kala kala kala. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. सोमया मुखार आमी आसा आनी ह्या घडये त्या सोमयाक आमच्या जिवितांत आमी आपोवणें दिवया. हे मावसाच्या वाटे निराश जाल्ले शीस, भियेल्ले शीस, रडून आशिल्ले शीस, कंतेर आशिल्ले शीस, त्या जिवांत जेजूक भेटता आसतना नव्या बरवशान, नव्या संतोशान, नव्या समाधानेन, नव्या जिवेनपणाच्या त्या बरवशान भरले. ह्या घडये आमचे समोर आसा तसो सोमी तेंच नवें जिवीत आमकांय दिवंक आशेता. आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वावरा जाग्यार जंय खंय आमी वेता थंयसर त्या सोमयाक आमी स्वागत करया. तसो सोमी आमच्या सांगाता रावंदी. निराशपणाच्या जिवितांत, आमच्या कश्टांच्या जिवितांत, आमच्या रडण्याच्या जिवितांत, बरादीक वजे ववंच्याच्या जिवितांत सोमया सदांच आमचे सांगाता राव म्हूण ह्या घडये आमी तुजे लागीं मागता. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಹತ್ತಿರವಿರು, ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. सोमया ये आमच्या जिवितान विशेष रितीन जंय खंय आमी कश्टून आसाव, निराश जावन आसाव, जावंक पुरो बऱ्या कामाच्या सोदनेर आसची युवा जाण आसात, बरें शिकप शिकोवंक कश्ट मारची भुरगीं आसात, युवा जाणां आसात, नाना रितीच्या कश्टांक वळख जाल्लीं युवा जाणां आसात, विविध रितीच्या कश्टांत आकांताक वळख जाल्ली लोक आसा. मगळा जेसू, ह्या घडये ह्या सर्वांक तुज्या पांय तळी समर्पिता. ह्या तांच्या कश्टांच्या जिवितान, ह्या तांच्या दुखांच्या गडितान, ह्या तांच्या कश्टांच्या ह्या सन्निवेशान सोमया तांचे सांगाता राव. जशें तुवें तुज्या दिसपट्ट्या जिवितान, तुज्या मिसा वावरान तुजे लागीं आयिल्ल्या हर एका व्यक्तीक, कश्टांत आयिल्ल्यांक, निराशपणांत आयिल्ल्यांक नव्या भरवशान भरलें, आजाप केलें, पिडा शिडा गुण केलें, नवो संतोश दादोसकाय तांकां दिली, असल्या ह्या घडये आमी मागून आसाव. असल्या सरितीन कश्ट आमच्या सर्व आमच्या भाव भयणी खातीर सांगतास, आमचे खातीर आमी मागून आसाव. जंय आमकां तुजी गरज आसा सोमया, ये आमच्या जिवितान, ये आमच्या घरान, ये आमच्या कुटुंबान, आमच्या काळजान, आमच्या मोतीन, आमच्या हाता पायांनी, आमच्या शिरा शिरांनी सोमया तुजें हजरपण ह्या घडये दाखय म्हणून मागता हांव. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಂಶಯ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. म्हज्या सांगाता तूं राव, म्हज्या सांगाता तूं राव. ए जेसू, हांव तुजे विणे जियेना. Hallelujah, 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 hallelujah. ಆರಾಧನಾ. Hallelujah, hallelujah, Jesu, Jesu, ಸ್ತುತಿ ಜೇಸು, ಮಹಿಮಾ ಜೇಸು, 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 ಕ್ಷಮಗ ಜೇಸು. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सुमियाची बेसांव घेवंक आमी आयती जावया. येद्या ओरा सक्रामेंता सस्तानामा करूया, पुरहिलात्या रूपा बदला नव्यो रीती आगार्या. सोलमोनेच्या अस्कत्विश्वा भावार्थाचे बोल दिव्या, सशें बापा तशें स्फुता उल्हासानी स्तुती सा. पोत्री महिमा सस्ना सस्ना एका स्थान्यात हर्षिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमे नावार्ता. हे देवा, विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीत सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेता आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन.